पडये शिरसय हांगा आंब्याचें झाड पडून घराचें लुकसाण जालें. हातूंत एके बायलेक जखम जाली. सध्या पडिल्लें झाड कापून कुशीक करपाचें काम उजो पालोवपी दळाच्या जवानां कडल्यान सुरू आसा. सकाळीं 6:50 सुमार झाड पडलें म्हणून आमकां फोन येयलो कंट्रोल रुमान. तेन्ना ते येयले क्रू आमचो आनी तेंच्यानी पयलें काम करलें. आतां आमी तेंकां रिलीव केले 11 आनी आमी येयले. आतां आनी आमी कट केले तेंचे आनी ऑलमोस्ट जाले. आतां प्रायवेट कडेन तेंचे कातर जाले. कोणाचें झाड कितें प्रायवेट ओनराचें नांव वगैरे? शिशू राठोड म्हण. शिशू राठोड हे हेंचें घर? हय, तेंचेच सगळे घरान तेंचेच आमो. आनी पडला कोणाच्या घराचेर? तेंच्या केअरटेकराच्या. केअरटेकराच्या घराचेर पडला. हेतून कितें इंजरी आहा कोण? एक लेडीज इंजरी झाल्या. तेजे नाव यशोदा राठोड, 28 इयर्स. यशोदा राठोड. हातीक लागले मातशें. हातीक लागला. झाड कितें डेंजरस आसले? ओल्ड ओल्ड आंब्याचे. एड्रेस खंय पडटा? एड्रेस खंय पडटा? एड्रेस कितल्यांक पडलें तें झाड? सकाळी आमकां हय पतंग मेसेज येयल्या 5:16. पयलीं पडलो म्हणटा साडे तिनांक राती फातोडत पडला.